नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी भारत रोमानिया संबंद घटमूट करपा खातीर रोमानियांतल्या भारतीय समुदायाची तोखणाय केल्या. रोमानियाच्या अधिकृत भेटेच्या निमाण्या दिसा भारतीय समुदाया खातीर आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत त्यो उलयताल्यो. पिछले 2 दिनों की अपनी यात्रा के दौरान मैंने भारत के प्रति रोमानिया की आत्मीयता और सद्भावना को मैं प्रत्यक्ष अनुभव किया. आज हमारे दोनों देशों के बीच सहयोग पहले से कहीं अधिक व्यापक और गतिशील है. हमारी सरकारें सस्टेनेबल डेवलपमेंट, क्लाइमेट चेंज से निपटने के प्रयासों, आतंकवाद के विरुद्ध सहयोग तथा रूल्स बेस्ड शांतिपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था को बढ़ावा देने जैसे विश्व मुद्दों पर मिलकर कार्य कर रहे हैं. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन आपलो राजीनामो सादर केलो. फाटल्या 10 दीस देशभरातल्या विद्यार्थ्यांनी केल्ल्या निशेधां उपरांत निर्माण जाल्ल्या परिस्थितीची नैतीक जापसालदारकी स्विकारून हो निर्णय आपूण घेतला अशें तांणी सांगलें. विद्यार्थ्यांचे हित सर्वोच्च आसा आनी राष्ट्रविरोधी शक्तींनी हे परिस्थितीचो फायदो घेवचो न्ही, तशेंच खंयच्याय विद्यार्थ्याचो फुडार कायदेशीर गुंतागुंतीचो जावचो न्ही म्हणून आपूण आपले पद सोडपाचो निर्णय घेतला अशें तांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टात सांगलें. मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे मार्गदर्शन, विस्वास आनी सतत आदार दिल्ल्या खातीर उपकार मानले. राष्ट्राची सेवा करप हे आपल्या जिवितांतले सगळ्यांत उंचेले ध्येय आनी फुडाराकूय पुराय समर्पणान ताचे खातीर वावुरतलो अशें तांणी सांगलें. तशेंच नीट UG 2026 परिक्षेत जाल्ल्या अनियमितताये उपरांत केंद्र सरकारान ह्या प्रकरणाची चवकशी CBI कडेन दिल्या. सरकारान फुडल्या वर्सा सावन संगणकाचेर आदारीत म्हळ्यार CBT मोडा वरवीं नीट UG परिक्षा घेवपाचो निर्णय घेतला अशें तांणी सांगलें. मजगतीं धर्मेंद्र प्रधान हांणी केंद्रीय शिक्षण मंत्री पदांत सोडपाचो घेतिल्लो निर्णय तांच्या 4 दशकांच्या भौशीक जिणेंत तांणी जपिल्ली जापसालदारकीची भावना दाखोवन दिता. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणांतलें तांचें योगदान सदांच याद उरतलें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी राजीनाम्या उपरांत म्हणलां. संसदेचो दरेक खीण लोकशाय घटमूट करपा खातीर समर्पीत आसूंक जाय अशें उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी म्हणलां. नवी दिल्लींत राज्यसभेच्या नव्यान वेंचून आयिल्ल्या आनी नामनिर्देशीत वांगड्यां खातीर आयोजीत अभिमुखता कार्यावळीत ते उलयताले. Always say in the house, debates, discussions and even disruptions, it must be always lead to a final decision. Without decision, no country can move forward. Without decision, no government can function. So decision is required. If we delay also, the right decision also becomes sometimes wrong decision, or that becomes no decision. This is where we need to have knowledge of the rules and procedures of the house towards contributing effectively through debates. ह्या वेळार रचनात्मक सहकार्य आनी संसदीय परंपरांचे पालन करपाच्या म्हत्वाचेर तांणी भर दिलो. लोकां कडेन सतत संपर्क दवरून प्रश्न वर तशेंच शून्य वराचो प्रभावी वापर करपाचें आवाहन तांणी संसद वांगड्यांक केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सांजे व्हायब्रंट विलेज कार्यावळीत वांटो घेवप्यां वांगडा आभासी पावंड्यार उलोवप करतले. सगळ्या राज्यांचे आनी संघ राज्यांचे प्रतिनिधित्व करपी 400 वयर तरणाटे ह्या कार्यावळीत वांटेकार जातले. शिमेवयल्या वाठाराची उदरगत, सांस्कृतीक दायज आनी राष्ट्रीय एकचार हांची तरणाट्यांक वळख करून दिवप हो ह्या उपक्रमाचो हेत आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशवासियां कडेन आपले विचार मांडटले. आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाचे पुराय नेटवर्क, AIR न्यूज वेबसायट आनी न्यूज ऑन AIR मोबायल ॲपाचेर ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. तशेंच AIR न्यूज, DD न्यूज, प्रधानमंत्री कार्यालय आनी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनेलाचेरूय ताचें थेट प्रसारण जातलें. आकाशवाणीचेर हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडीच प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. उत्तर प्रदेशांतल्या सारनाथ ह्या पुर्विल्ल्या बौद्ध थळाचो आस्पाव युनेस्कोच्या संवसारीक दायज थळांच्या वळेरींत जाला. केंद्रीय संस्कृती आनी पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांणी भारताच्या सांस्कृतीक दायजा खातीर हो इतिहासीक खीण आसा अशें म्हणलां. खेळ संवसारीक ज्युनियर स्क्वॉश वस्तादपण सर्तीच्या निमाणे फेरयेत पावल घालून भारताच्या अनाहत सिंग हिणें इतिहास घडयलो. आयज फायनलींत तिचो खेळ इजिप्तच्या रुकया सलेम आड जातलो. हवामान
भारतीय हवामान खात्यान आयज गुजरातात चड पावसा खातीर रेड अलर्ट जारी केला. तशेंच कोंकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र आनी ओडिशा आनी राजस्थानात घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.